म्हणजे मोगल बाबणान गोंयचे जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आवळ मारता तुमकां, कारण गोंयांत आम्ही जायतें एज्युकेशन केलें, पण एज्युकेशनाक कारण आहा म्हणजे एक आमी ओपोनियंट पोला लागून, आनी दुसरें म्हणटा तें कोंकणी एज्युकेशन कोंकणीचें लागून, आनी एज्युकेशना बराबर म्हाकूड आसा, आमी लोकां उपकार मागून 2 लाख लोक पासून आमी पणजे शारांत वयलो, तेन्ना लास्ट मिनट इतलो लोक वयतो पळोवन निमाणे आमचे सोंपलेले राजीव गांधीन तेन्ना परवानगी दिली की कोंकणी ऑफिशियल भास करपाक, आनी मराठी सेम स्टेटस दिलो. पूण आयज हें पळय कितें चल्लां गोंयान, रॉंग. हो एक एक बिस्तें सॅम्पल मनीस, सॅम्पल म्हणजे बिस्तेलो एक सॅम्पल अशें गोंयचें. हें सॅम्पल मनीसपणान मनशांक जाल्लो वो मनजातीक जाल्लो ती खबर ना म्हाका. हांव म्हाका दिसता चड करून मनजातीक जाल म्हणपाक कारण आसा, कित्याक ताका मनीसपणां इल्लेशें पूण ना. तो तरेचो ह्युमन बीन जाता, आनी तो तरे एक कॉम्पिटर टिचर बीन तसो जाता. ताणें जे आपण स्टेटमेंट केला आमचे गोंयचे साहेबाचे सांतांचे शेजाराचेर, तेन्ना म्हाका सदमून येता की हो मनजात पासून हें पाकां पाकां मनजात म्हणजे आतां पाकांची पाक नाल्ल पाक नाल्ल मनजात पाक नाल्ल मनजात मनजात पासून सॅल्यूट करता सांफणा साहेबाक. हो मनीस सांफणा साहेबाचे जो उलयला तें म्हाका दिसता आनी तुका दिसतलें, क्रिस्तांव भावान हिंदू भाव मुसलमान भाव आनी क्रिस्तांव भावांक सगळ्यान दुखलां. तर आयज इतले आमचेर प्रश्न येयले, कितल्या गांवांनी जावं ते केरला जावं ते दुसरे आमचे इस्टेटींनी कितल्यो सुनामी जावन लोक मरून गेलो. आनी आयज मॅपाचेर पळयले जाल्यार तुमी आमची जी इस्टेट आसा ती सगळ्यांवून सगळो आसा. पयली तो एक सुनामी येतली कितें जातले जाल्यार आमी आमगे गोंयांत जावपाक जाय आसले, पूण आज हो सांपणा साहेब आहा म्हणून गोंयांत कांय जायना. आज गोंयांत तो सांबाळटा आनी गोंयांत सांबाळपाक तो येयला, कित्याक तो पयलो हिंगा मनीस आसतना सांताष्टुण्या तो मनीस आसतना भरिल्लो गोंयांत, तेन्ना हिंगा रस्ते टिके आसा न्ही. आनी आयज जेन्ना तो गोंय सावन उरता आसतना तो एक आयलंडाचेर मेलो, आनी तेन्ना तेणें तिंगा आवाज केलो की आपल्याची बॉडी व्हरोन गोंयांत दवरात म्हणून. 7 वर्सां मायज जाली बॉडी गोंयां, संवसाराचो एक एक लोक येता. आज साहेबाचें एक्सप्रेशन आहा, लाखांनी कोट्यांनी लोक येतलो हिंगा. आनी ह्या टायमाचेर एक मनजात पाक नासलोली, वेलेकार पण म्हणटा तो सांगता तेजेर सगळे लोकांक एक एकल्या भाव भयणांक खंयचेय जातीचे जावं मुसलमान हिंदू क्रिस्तांव दूख जाला, आनी हाका लागून आज इतलें एज्युकेशन चलता. हांव मागता सरकारा कडेन
ताबडतोब देखा तर तो मॅरेज कोणाक लो लोकांचे हातीन घेवपाक दिनाका. आमचे लोक गोंयचे लोक जावं तो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आमी पासे जाल्लोले आनी गोंयकार म्हणटा ते शांतीकायेचे गोंयकार पण म्हणटा तेंका आगो संवसार लोक मानता बोर शांतीकायेचे आनी बोर पासे जाल्ले पूण जेन्ना आमी तीन भाशेचो लोक आसा हिंगा क्रिस्तांव मुसलमान आनी हिंदू एक एकमेकाले धर्माचेर आमी केन्ना लायफांत येयले ना. फाल्यां तरी गणेशांतलो आमी हिंदू भांगेर वचोन नेवरी खावपी परत तरी क्रिसमस जातलो हिंदू आमगेर येवन नेवरी खावपी एवरां तरी ईद जाता मुसलमानांगेर वचोन आमी तेमगेर बिर्याणी बी खावपी म्हणजे इतली आमची इश्टागूट आहा गोंयांत. आनी इश्टागूट ह्या ती आमी केन्ना तुडोवपाक जायना. आणि जरी तरी हो एक मनीस मनीस म्हणजे काय जनवर हे एक जनवर जनवर पासून जनवरा पासून आम्ही घराको सुणे आहात त्याला एक पाठ सांगला ते सदमता ते जणा चिटकून चलना जाय ते हो एक पाक नासलो जनवर मेळता त्या काय समजना कसं गांयदळा भाषेन गांयदळ कित करता ओरग्याल म्हण गांयदळ घाल म्हण ते भाशेन गांयदळ घाल म्हण ओरग्याल म्हण ते भाशेन ते त्या भाशेन चलता. ओरग्याल मंत्र्या कडे विथीन टू डेज ताका धरून एरेस्ट करपाचो ना जाल्यार हे पळय एजुकेशन चलता ते मोठेपणान चलताले जे टायमाचेर कोंकणी एजुकेशन जाल्ले जे आखे गोंयांत बंद केल्ले जे आखे गोंयांत भार जेव म्हणाका हे म्हणाका ते म्हणाका सगळे बंद केल्ले ते भाशेन जावपाक दिनाका. मागता सरकाराक आमची तकली फिराय नाका आमची तकली दुखोय नाका आमचे तकलेचेर आनी पे जाणाका कित्याक हो सेंटिमेंट आमच्यान सोसूं जायना तुज्यान सोसूं जावपाना कित्याक गोंयचो मुखेलमंत्री एवरी फेस्ताक थिंगा येवन बसता तूं जाणा सांपणा सेम लक्ष ताका लागून तूं येवन बसता आख्खे आख्खे सगळे मिनिस्टर येवन तिंगा बसता तर आज ह्या सांपणा साहेबाचेर जे तेणे म्हळ्यार डीएनए टेस्ट करपळ म्हणटा ते म्हाका दिसता म्हाका न्हू म्हाका संवसार लोकांक दुखलां सगळे भाशेचेर सो ताबडतोब मागता हेजेर आनी वाडोवपाक दिनाका. आयचे हिसाब तर हाल्यान हिसाब तर परां हिसाब तर तरी तरी तुमी ताका दोना जाल्यार गोंयांत प्रॉब्लेम जातले आनी हांवूय चचलाल्या मामुटा आज पासून जिता हा ह्या आदी कोंकण दिना तेन्ना मराठीवाल्याक जे तेमी पळय मूव केल्लो तेन्ना पळय आमी कितें केलां तेच भशेन आमकां कश पडटले आनी तेन्ना म्हाका दिसता सरकाराक चोयच पडटले तोंडान. सो हांव मागतां हें आमी करून दिनाका भितर दोन दिसां दवर ताका धरून हाड ताका एरेस्ट कर आनी ताका गुन्हे बसपाक लाय इतलें हांव मागता कित्याक तो चुकला तो आमचे बरें चुकलो ना तो चुकला तो आमगेले सांताचेर म्हणजे आमगेलो जीत करतो सांत आमगेले धर्माचेर तो येला हें सारकें ना. आमी केन्ना एकमेक धर्माचे वचना धरम म्हणटा तो सगळ्यांक जोणे केलेलो अडो आनी सगळ्यांक चिंतपाक जाय देव म्हणटा तो एकूच म्हणून देखून हांव मागतां सगळे अधिकारी कडेन होम डिपार्टमेंट म्हणाका मुखेलमंत्री म्हणाका सगळे मिनिस्टर म्हणाका आनी गोंयचे जे सगळे ऑर्गनायझेशनाच्या म्हणाका जेन्ना आयज जरी तरी दोन दिसां भितर ते एका धरून हाडना ताका एरेस्ट करना आनी तो तरी सॉरी मागना तोला म्हाका दिसता गोंयांत मुखार उज पडटलो. ऑलरेडी आतां कितले दीस जाले एक्सटेंशन जायता गांव गांवांत जाले मडगांव जाले ओल्ड गोवा जालो आयज ना ही गांवांत एज्युकेशन दाखलें जालें ती तेका आयकळना एज्युकेशन म्हणटा तें मोठे पयस पडटलें
आख्या गोंयांत बंद करचें पडटलें. फेमाक गूड आसा मुगे भुग्या भुरग्यांपणांत अमगे अमके एजीचेर हांवें केलां. एक टायमाचेर म्हाका गूड आसा दा विन्सी कोड म्हूण ते पिक्चर कोणेंतल्यान हाडले आमगेल्या धर्माचेर जेजूचेर वायट चिंतना दाखयली आनी तें म्हाका दिसता येयले सगळ्यांक येयले. पूण गोंयांत जेन्ना तें येयलें म्हाका कोण सांगलें तेन्ना हांवें वचोन थंयसर थिएटराक सांगलें आमी तुगेलो थिएटर हाल्या वाचतले तें बंद जावपा जाय आनी तेणें हिंगा घालूं ना. हें धावीचें कोण पिक्चर हांवें हिंगा दाखोवपाक दिलें ना. सो देखून हांव मागतां म्हजे सगळ्या बाब भणा कडेन गोंयचे न्हय ओली क्रिस्तांव हिंदू व मुसलमान भाव सगळे एकठांय जावपा जाय आनी दोन दिसांत तर हें जायना जाल्यार लॉ म्हाका दिसता लोकांक हाती घेवपा पडटलो. आनी तेन्ना मागीर सरकारान कोणाकच कांय म्हणपाक जावपा ना. कित्याक सरकाराक ओ सरकाराक्या मनशांक जर तो मेळना जाल्यार लोक तेन्ना सोदून काडटलो आनी तेन्ना जर कितें प्रॉब्लम जालें त्या लोकांक ते कांय वायट करपाक जावचें ना. ही मुगे मागणें. तेका हांव मागतां सरकारा कडेन जातले ताबडतोब जे तुगेले डिपार्टमेंट सी आय डी बी आय डी सगळे लावन तेका दवरात तेका अरेस्ट करात सॉरी मागा आनी हो प्रॉब्लेम सॉल्व करात. फाल्यां तेजें बेल हियरींग आहा एंटीसेप्टरी बेल आनी फाल्यां तेका ती बेल मेळ्ळी तेजे फाटी मागीर कितें. आमी 2 तारखेर हांवें आनी मुगेले दुयेर एडवोकेट वालांका आलेमान आमी कोलवा 2 तारखेर तेजेर कंप्लेन केल्लें. तें हाल्यां इंटिमेशन आहा दावरांचेर बेल ओपोज करपाक हाल्यां दावरांचेर जें पण आमी हें घातलें तेजेर हाल्यां दावरांचेर इंटिमेशन आहा सेशन कोणाक बेल तेगेली ओपोज करता. आमी गायला हें वालांकान गायला पयलीं 2 तारखेर हिंगा कोलवा. मात तेमी कितें केलें आतां सगळ्यो क्लाब केला लिचोले इतले. सो हेजेर हाल्या सेशन कोणा हें आहा इंटिमेशन आहा धांक तेगे तेगे बेल ओपोज करता सेशन कोड मारगांव मारगांव आसतलें तुमचे कडेन मारगांव आसतलें म्हापसा म्हापसा कोर्टानूच झगडटलो आनी रस्त्यार मुवमेंट चालू उरतलो. आमी पयलीं म्हणटा कितें आमी लॉ सदांच मानून घेवपा जाय फॉलो करपाक जाय लॉ म्हणटा म्हूण आमी मानपा जाय. जेन्ना लॉआंत आमी पयलीं ट्राय करतले फाल्यां आनी लॉआंत जेन्ना तरी तेगेली तरी बेल दिल ना बरें जालें बेल दिल्यार प्रॉब्लेम जातलें. दुसरें आमी तेका तरी गोवर्मेंटा सरकारा तर मेळना तेका आमी सोदून सोदून काडले. हो एक पाक नासलो जनावर मेळटा तेका कांयच समजना तसो गांयदळा भाशेन गांयदोळ कितें करता ओरग्याल म्हूण गांयदोळ घाल म्हूण ते भाशेन गांयदोळ घाल म्हूण ओरग्याल म्हूण ते भाशेन तें ते भाशेन चलता. सो आयज जरी तरी सरकार एक तरी धरून तर अरेस्ट कोना लोकांचे सारके मेंदेंत काबार जातले पासेस काब्यार जातले पासेस काबार जातले लोकांचे के लोक वता मत थिंगा वता मता हितून लोकांक त्रास जाता बिजनेसा त्रास जाता सगळे कामां त्रास जाता लोक सारको एकमेकाचेर हे जाता त्रास जाय एक एनिमलाक लागून हे एनिमल एक लागून जरी तरी हे मनशाक ह्या 1 वा 2 दिसान तर ते तर अरेस्ट करना जाल्यार म्हाका जर लोक लॉ आपल्या हाती घेतलो आनी जरी तेणे ना तरी लॉ आपल्या हातीन घेवन तेका तर सोदिलो
आणि त्या तरी कितें त्रास केले तेन्ना सरकारान चिंतपा जाय जे पटाकार दवरून कोण त्रास करता तेका तुवें आनी तेमकां कांयच करप ना हें म्हाका दिसता. इतली पुलीस तुकडे आहा, सी आय डी तुकडे आहा, जरी तरी हो मनीस इतले दीस जाले लोकांक इतले त्रास करता, लोक इतलो रस्त्याचेर आहा, लोक हे आहा जरी तरी तेका तरी धरपा जायना जाल्यार म्हाका दिसता लोक धरतलो. आनी लोकांक तरी हातीन तो पडप जेन्ना ते पडटा सरले तेन्ना सरकारान भितर जावपाक जायना हें म्हाका दिसता. नाजाल्यार सरकाराक मिशनरी पडे आहा तेमी ताबडतोब ताका सोदपाचो, ताबडतोब ताका अरेस्ट करपाचो. कित्याक आमी हिंदू जावं क्रिस्तांव मुसलमान भाव आमी एकमेकांच्या धर्माचेर केन्ना येना. आज म्हाका 75 वर्स जाली, हांवें केन्ना पळयलें ना कोणाले धर्माचे येयले फस्ट टायम. आनी जेन्ना जीत कोडितो आमगेल्या धर्माक जायते साथ आहा. जो हो जीत कोडितो साथ आमकां देवान दिल्लो आहा ताका इतलो पावर दिल्लो आहा. वल्डाचो लोक एवरी डे गेले एका येता फेस्ता दिसा येता आनी आतां एक्सपर्शन आहा कोट्यान लोक येतलो. हे मनशाचेर अपमान करून तेणें आमकां क्रिस्तांव दुखयलें ना, तेणें क्रिस्तांव दुख दुखोवन हिंदुआ दुखयले, हिंदुआ दुख दुखोवन मुसलमाना दुखयले, आख्या संवसारा लोकांक दुखयल्या. आज एका संवसारा लोक आमी विचारता, आमगेले जायते फ्रेंडा अमेरिकाचो विचारता, इंग्लंडाचो विचारता, सगळे विचारता तुमी कितें करतात काय म्हणून. सो हांव मागता सरकारा अधिकारी कडेन, सरकारा कडेन, गोंयच्या मुखेलमंत्र्या कडेन विथीन 2 डेज ताका धरून अरेस्ट करपाचो, ना जाल्यार हें पळय एजुकेशन चलता तें मोठेपणान चलतले. जे टायमाचेर कोंकणी एजुकेशनां जाल्लें, जें आख्या गोंयांत बंद केल्लें, जें आख्या गोंयांत भार जेव नाका हे म्हणाका ते म्हणाका सगळे बंद केल्ले, त्या भाशेन जावपाक दिनाका. मागता सरकाराक आमची तकली फिराय नाका, आमची तकली दुखय नाका, आमची तकलेचेर आनी पे जाणाका. कित्याक हो सेंटिमेंट आमच्यान सोसूंक जायना, तुज्यान सोसूंक जावपाना. कित्याक गोंयचो मुखेलमंत्री एवरी फेस्ताक थिंगा येवन बसता, तूं जाणा सांपणा सामको कितें ताका लागून तूं येवन बसता. आख्खे आख्खे सगळे मिनिस्टर येवन तिंगा बसता. तर आज ह्या सांपणा साहेबाचेर जें तेणें म्हळ्यार डीएनए टेस्ट करप म्हणटा तें म्हाका दिसता म्हाका न्हू म्हाका संवसार लोकांक दुखलां सगळे भाशेचेर. सो ताबडतोब मागता हेजेर आनी वाडोवपाक दिनाका. आयचे हिसाब तर, हाल्या हिसाब तर, परा हिसाब तर, तरी तरी तुमी ताका दोना जाल्यार गोंयांत प्रॉब्लेम जातलें. आनी हांवूय चचलाल्या मामुटा आज पासून जीत आहा. ह्या आदी कोंकण दिना तेन्ना मराठीवाल्याक जे तेमी पळय मूव केल्लो तेन्ना पळय आमी कितें केलां तेच भशेन आमकां खंयच पडटले. आनी तेन्ना म्हाका दिसता सरकाराक खंयच पडटले तोंडान. सो हांव मागतां हें आमी करून दिनाका, भितर 2 दिसांनी दवर ताका धरून हाड, ताका अरेस्ट कर आनी ताका गुन्या बसपाक लाय. इतलें हांव मागतां. कित्याक तो चुकला तो आमचे बरें चुकलो ना, तो चुकला तो आमगेले सांताचेर, म्हणजे आमगेलो जीत कोयतो सांत आमगेले धर्माचेर तो येला हें सारकें ना. आमी केन्ना एकमेक धर्माचे वचना. धर्म म्हणटा तो सगळ्यांक जोणे केल्लो अडो आनी सगळ्यांक चिंतपाक जाय देव म्हणटा तो एकूच म्हणून. देखून हांव मागतां सगळे अधिकारी कडेन, होम डिपार्टमेंट म्हणाका, मुखेलमंत्री म्हणाका, सगळे मिनिस्टर म्हणाका,
आणि गोंयच्या ज्या सगळ्या ऑर्गनायझेशन आहेत त्यांना म्हणाकर जर आज जरी तरी दोन स्टॅम्प दर त्या एकात धरून आणना त्याला अरेस्ट करना आणि तो तरी सॉरी मागना तोला म्हाका दिसता गोंया मुखार उच पडटलो. ऑलरेडी आतां कितल्या दिसा एक्सिडेंट हे जायत आहे गांव गांवांत जाले मडगांव जाले ओल्ड गोवा जालो आयज ना ही गांवांत एक्सिडेंट दाखल जालें की तेका आयज पळयना